नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय येवकार. हांव दीप्ती काकोडकार. गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करतना सविस्तर खबरां पयलीं आयच्यो मुखेल खबरो. गोंयांत 80% मेरेन जालें मतदान. 5 मेरेन जाल्लें 72.52% मतदानाची नोंद. उत्तर गोंयांत 73.51 जाल्यार दक्षिण गोंयांत जाल्लें 71.55% मतदान. तिसऱ्या टप्प्यात जाल्ले मतदाना वेळार गोंयांत कांय कडेन मतदारांक मेळूंक ना मतदानाचो हक्क. पळयात खासा रिपोर्ट. उत्तर गोंयांत वेंचणुकेचे शाही विशीं मतदाना दिसा बरोच बोवाळ. हात दुतकीर ही शाय गेल्ल्यान बोवाळ. दावो फटीचो, शाय सहजपणान मिटोवंक मेळना, वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी केलें स्पश्ट. मतदान करतना फोटो मारपी बायलेक धरली रंगे हात. भाजपा नेत्याच्या सांगण्यावेल्यान फोटो मारिल्ल्याचो विजय सरदेसायाचो आरोप. ग्रीन इलेक्शना वरवीं वेंचणूक आयोगाचो झाडां लावपाचो उपक्रम. ताळगांव व्हडलेभाट मतदान केंद्राचेर लायली वेगवेगळीं झाडां. आनी गोंयांत 9 मे मेरेन हवामान उश्ण आनी दमट उरपाची शक्यताय. 10 ते 13 मे ह्या काळांत मातसो पडटलो पावस, हवामान खात्याचो अदमास. आतां खबरो विस्तारान. गोंयांत लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या टप्प्यांतलें मतदान जालें. सकाळीं 7 सावन सांजे 6 मेरेन जाल्लें मतदान पळयलें जाल्यार 80% मेरेन मतदान जातलेंशें दिसता. सांजे 5 मेरेन एकूण 72.52% मतदान जाल्लें जाल्यार उत्तर गोंयांत 73.51 आनी दक्षिण गोंयांत 71.55% मतदान जाल्लें. राजधानी पणजे सयत मडगांव, म्हापशें आनी हेर कडेन मतदानाक बरो प्रतिसाद लाबलो. फाटल्या 1.5 म्हयन्या सावन चलपी प्रचारा उपरांत मंगळारा गोंयांत तिसऱ्या टप्प्यांत लोकसभेचें मतदान जालें. दर एका गोंयकारान आपलो हक्क उमेदीन बजायलो खरो, मात चिमला तशेंच चोडण माडेला कांय मतदारांक मत मारपाक मेळना. पळयात पुराय बातमी. मंगळारा गोंयांत तिसऱ्या टप्प्यांत लोकसभा वेंचणुकेचें मतदान जालें. मतदानाचो हक्क दर एका गोंयकारान उमेदीन बजायलो, मात कांय मतदारांक केंद्रात पावून लेगीत ह्या हक्काची संदूच मेळ्ळी ना. चिमलाची बायल सांगता ते प्रमाण पोरू खंय तिणें पंचायत वेंचणुकेक मत मारिल्लें, पूण ह्या वेळार अशें कशें जालें तें कळपाक मार्ग ना. दुसरे वटेन माडेल चोडणाच्या एका चलयेन नांव आनी पत्तो बदलून नवें मतदान कार्ड केल्लें. मतदान कार्ड आयलें, पूण मत मारपाक गेल्लें तेन्ना मतदान वळेरेचेरूच नांव नाशिल्ल्यान ताका परतें येवचें पडलें. आयकात तांचें म्हणणें. आमी हांगा वोटिंगाक येयल्ली, सकाळच्यान वोटिंगाक ह्या बुथार त्या बुथार वचून आमचें चॅक करता आनी आमचे बियोले ते शर्मिला तेजे विचारलें हांवें, ते म्हाका म्हणूंक लागले वचोन मामलेदारान वचोन विचार वोटींग हांगा कित्याक घालूं, पूण चेड्याचें म्हाजें हांगा येयल्लें आसा. म्हाजें वोटींग ना, म्हाज्या घोवाचें ना आनी म्हाज्या चेड्याचें ना, तिगा जाणांचें ना, दोगा जाणांचें आसा आमचें, चेडवाचें आनी चेड्याचें आसा. आनी आमची म्हाजें ना, म्हाजें आनी म्हाज्या घोवाचें ना आनी म्हाज्या चेड्याचें ना. सकाळच्यान विचारता, सकाळी ह्या बुथार त्या बुथार त्या बुथार खंयच्या नाका लागली आसता चेंज केला. तुमी एकूच घरान रावता, एकूच फॅमिली, तुजे चेड्यांचें वोटींग येयलें, वोटींग तांकां हांगा मारपाक रायट गावलो, बट तुमचें तुमकां रायट गावूंक ना, तुमचो वोटिंगूच डिलेशन जाला. हय, आरे हांव ह्याच गांवचें, ह्याच गांवचें चेडूं आनी ह्याच गांवांत लगीन जाला आनी इतलीं वर्सां हांव आतां वोटींग करता. आनी आयज पळय जाल्यार गेल्या वर्सा सुद्दां आतां पंचायतीचें वोटींग केलां हांगासर, आनी आतां हे पळय वोटींग ना. मोबायलाचेर ते एपाचेर सुद्दां पळयलें, एपाचेर दाखयता हें ना not म्हणून दाखयता. आतां हांवें ताका विचारलें जाल्यार ते म्हाका म्हणटा कितें मामलेदारान वचून चवकशी कर, आनी 2 दिसांनी चवकशी. आयज मत आसा, आमी 2 दिसां चवकशी करूं, म्हाजें आयज वोटींग, म्हाजो आयज जो रायट म्हाजो वोट करपाचो. आनी हे म्हाका म्हणटा आनी 2 दिसांनी वच आनी चवकशी कर म्हणटा मामलेदारा कडेन. मामलेदारान म्हाजी कट केला. कोणी केलं ते? आतां कोण बियल खबर आसतना कोणी कट केला ते म्हाका काय खबर ना. आतां आयज म्हजो हो रायट वोट वोट करपाक, इतलीं वर्सां वोटींग केली आमी आनी आमची 3 वोटी वयता, 3 वोट. हो म्हाजो रायट न्हू वोट करपाचो. हेच्या पयलीं कोणाय जर वोटींग म्हाजी कॅट कट केला, हांव कितें कितें उपाय करून जाग्यार हाडटलें म्हजें न्हू वोटींग. आयज बी इलेक्शन मारून न्ही, इलेक्शन हांव न्हू कित्याक दवरता म्हणून झगड्यो लावपाक इलेक्शनां करता कांयच कळना म्हाका. आं आतां आयज इलेक्शनाचें नांव कट केलें, इतलीं वर्सां आतां आतां हांव वोटींग मारता, ह्याच ह्याच हितून मारता, हे शाळेन मारता. अचानक कळ्ळें की वोटींग येतना म्हणून. अचानक वोटींग आसा म्हणून आमी डायरेक्ट वोटींग मारपाक. आं हे गांवचे चेडूं आतां हांव, म्हाजेच वोटींग. आं हांगा भायल्या लोकांची येवन हांगा वोटिंगां केल्लीं आसा. म्हाजें आवयलें नांव आसा संगीता शिरवणकर आनी म्हाजें लगीन जावन नांव जालां सानिका मयेकर. सो म्हाजें हांवें 2022 अप्लाय केल्लेलें आनी म्हाका 2023 म्हाजें कार्ड म्हाका मेळ्ळां with address change with 16 Mayem constituency. But आतां ह्या इलेक्शनाक म्हाका म्हाजें रोलाचेर नांव येवपाक जाय आशिल्लें, बट म्हाज्या रोलाचेर नांव ना, सो I can't vote. म्हाज्या हिसपान तरी लास्ट इयर म्हाजें कार्ड येयलां म्हणटकूच म्हाज्या रोलाचेर नांव येवपाक जाय आशिल्लें. कित्याक लागून आतां कित्याक प्रॉब्लम जाला कितें आतां तेंच्यांनी चॅक करपाक जाय. आमच्या लोकशायेन अशें म्हणटा की एक प्रत्येक सिटीजनाक एक हक्क दिल्लो आसा वन मॅन वन वोट प्रिंसिपलाचेर. आनी एक दुर्दैव की एक सिटीजन मॅच्युअर्ड आसा, आतां एक 21, ताजे कडेन कार्ड आसा, पूण ताका आपलो हक्क गाजोवपाक आयज मेळना. अशें म्हणटा की elections is a national festival आनी त्या नॅशनल फेस्टिवलाक प्रत्येक मनशान पार्टिसिपेट जावचें. बट अनफॉर्च्युनेटली हो जो सरकाराचो गैरकारभार आसा आनी ताका लागून ताका आयज आपलो मतदानाचो हक्क बजावपाक मेळना. ही एक खरें म्हटल्यार दुर्दैवाची गजाल आसा. Bureau report, Gomantak TV. उत्तर गोंयांत वेंचणुकेचे शाये विशीं मतदाना दिसा बरोच बोवाळ जालो. एके बायलेन मत मारलें, तिच्या बोटाक शाय बी लायली, पूण हात धुतकीर ही शाय गेल्ल्यान तिणें ह्या शायेचेर प्रश्न उप्रासलो. मजगती उपरांत हो दावो फटीचो आशिल्ल्याचें वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी स्पश्ट केलें आनी ही शाय सहजपणान मिटोवंक मेळना अशें तांच्यांनी नमूद केलें. दाव्या हाताच्या पयल्या बोटाचेर मतदान करतकच वेंचणूक अधिकारी निळी शाय लायता. मागीर एका परस चड फावट मतदान करपाक मेळना. फाटली कितलीशीच दसकां ही शाय मतदाना वेळार वापरता आनी ती एकदा बोटाक लायली काय नवे नाकूट येयसर ती वचून वचना. मात एके बायलेन मत मारलें, तिच्या बोटाक शाय बी लायली, पूण हात धुतकीर ती गेल्ल्यान तिणें ह्या शायेचेर प्रश्न उप्रासलो. म्हूण आयज हेच शायेक लागून बरोच बोवाळ जालो. Finger, I went home, just washed my breakfast plate and the ink is gone. So what is the meaning of this? Is this another ink scam? I don't know. I don't know why that ink is put in on the finger. And if it's not needed, why keep that girl sitting there putting ink on everybody's finger if it is just a formality? So I want to know, I'm going to meet the presiding officer to ask why has this ink gone? I remember before when we used to go to vote, as the nail grew, the ink would go higher. That was what it is. Now, what is this new type of ink that they have brought? So I want to know, and this has not only happened to me, it has happened to a lot of people. A friend of mine, Rebani Saha, she voted in Sukkur. She also said the ink has gone. Another 2-3 people have complained. So what is the meaning of this? We want an answer from the presiding officer, so I'm waiting to meet him. I believe the officer is coming. This is not only me. I received another complaint from someone in Porvorim. They also have complained and we want to know why this is happening. Otherwise, why pay that lady to put ink? Send her home, one more salary less. Or what is this scam? Is it an ink scam? Somebody complained to the polling officer in the morning. This is the letter here. मजगती उपरांत हो दावो फटीचो आशिल्ल्याचें वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी सांगलें आनी ही शाय सहजपणान मिटोवंक मेळना अशेंय तांच्यांनी नमूद केलें. आयज लोकसभा इलेक्शनाचें मतदान चालू आसा. गोंय राज्यांत तिसऱ्या फेजीचें मतदान जावन आसा आनी सकाळच्यान आमी पणजेच्या भोंवडेचेर आसा. जेन्ना आमी सकाळी भोंवडी स्टार्ट केलेली त्या पणजे शहरान एका बुथार जेन्ना पावले तेन्ना एका बुथार आमकां एक इशू गावलो. तो इशू म्हटल्यार आदली एक्स कावन्सिलर जी आसा पेट्रिशिया पिंटो हांच्यांनी हो इशू फुड्यान हाडून दाखोवन दिलो. तो म्हटल्यार तेंचें अशें म्हणणें आसलें की जेन्ना तेणी वोटींग केलें तेन्ना वोटींग करतना जी शाई जी तुमकां दिसता ही शाई जी बोटार लायता ती शाई घरा वचोन तेणें जेन्ना ब्रेकफास्ट हात धुले तेन्ना ती शाई गेली आनी तेंच्या बोटार ती शाई नासली. सो ती बुथार येयली कंप्लेन करपाक. तेणी बुथार येवन प्रिजायडींग ऑफिसर आसा ताका विचारलें आनी तेच्या उपरांत तिका सांगलें गेलें की श्यामा प्रसाद मुखर्जी हांगासर कन्सर्न ऑथॉरिटी बसला थंय वचून कंप्लेन रजिस्टर्ड करा. पेट्रिशा पिंटोचें अशें म्हणणें आसा की जर अशी शाई वयता बोटाक लायलेली जाल्यार हो एक स्कॅम जावन आसा आनी मागीर जर अशी शाई वयता जाल्यार तेंची गरज कितें थंय बसता त्या मनशान तांकां दवरप ना, हो बेश्टो एक स्कॅम आसा अशें पेट्रिशा पिंटो म्हणटा. त्याच त्या दुसऱ्या वाटेन इलेक्शन कमिशनान एक नोट काडला आनी नोट काडून अशें म्हटलां की हो जो कितें इशू आसा तो तितून कांयच तथ्य ना आनी अशें कांय जावंक ना. पूण आनी एक गजाल फुड्यान येता ती म्हटल्यार पेट्रिशा पिंटोन एक गजाल सांगली की ही गजाल फक्त तिच्या वांगडा घडोवंक ना जाल्यार परवरी हांगासर अश्योच आनीक 2-3 गजाली घडल्या आनी तांणी सुद्दां कंप्लेन रजिस्टर केल्लेली आसा. ती सुद्दां त्यो 3 कंप्लेनी आनी पेट्रिशा पिंटो यांची एक अश्यो 4 कंप्लेनी आसा. आनी काँग्रेस कमिटीन एक कंप्लेन इलेक्शन कमिशनाक केल्ले ह्याच इशूक लागून की इंक डिसपियर जाता. आतां इलेक्शन कमिशन अशें म्हणटा की हितून कांय तथ्य ना, हो बेश्टो क्रिएट केल्लो इशू आसा. तेच्या भायर एक पॉलिटिकल पार्टी सुद्दां कंप्लेन फायल करता. सो हो मॅटर कितें हो रोखडोच तुमच्या फुड्यान आमी घेवन येतले, हाची अपडेट घेवन येतले. पळयत रावात तुमी गोमंतक टीव्ही. हांव विनायक सामंत, पणजे. फातोर्डा मतदारसंघात मतदान करतना फोटो मारपी एके बायलेक रंगी हात धरली. ती बायल जीएमसीत कामाक आसा खंय. मत मारतना फोटो मारून धाड, तुजी मडगांवां बदली करून हाडटा म्हणून तिका भाजपाच्या नेत्यान सांगिल्लें. ताकाच लागून तिणें मत मारतना फोटो मारपाक मोबायल काडलो. इतल्यानूच तिका रंगी हात धरिल्ल्याचें फातोर्डेचो आमदार विजय सरदेसाय सांगता. ह्या प्रकाराचेर फातोर्डेचो आमदार विजयान तिडक उक्तायली. हातूंत कोणाचो हात आसा ताची चवकशी करपाची मागणी विजयान केल्या. रुलिंग पार्टीचो एक मेथड जालो. रुलिंग पार्टी धमकी दिवन लोकांक वोट मारूंक लायता. हे बायलेक हजरत बी म्हणटा ती 8 वर्सां पयलीं जीएमसी नोकरी लागिल्ली. तिका आतां सांगलां एक बीजेपीच्या लिडरान की तुका आमी ट्रान्सफर करून मडगांव हाडटा, तुवें वोट मारून फोटो मारून दाखोवंक जाय. तिणें मागीर फोटो मारतना तिका धरली. आतां हे बीजेपीचे लिडर हांगा फातोर्डा पुलीस स्टेशनार आयल्या पॅचअप करपाक आनी तातूंत एकलो मटकेकार आहा, सदांच इलेक्शनाच्या टायमार एक्टीव जाता, हुबळी म्हणटा. सो हाजे काडपा जाय हुबळी बिबळी हांगा ते वयर सरल्या पळय आनी पुलीस स्टेशनाक कंट्रोल हुबळी करतात जाल्यार आमकां पळोवंक जाय. हें क्लियर कट सरकाराचेर कंप्लेन, आमी ECI कडेन कंप्लेन घालतले. कोण तो बीजेपीचो लिडर, कोणें वोट मारपाक लायली तिका, कोणें फोटो मारूंक लायले. This is one case, there must be thousands of such cases in all the slums. Digambar Kamat is using the same formula and there is nobody to take any action on him. Fatorda alert आहा म्हणून हें आमकां कळ्ळें, दुसरे कडेन खंय कळपाचें आहा. सगळ्या कडेन हेंच चालू आहा की जंय वोट मार, वोट फोटो मारून दाखय, पण बापायचें बेस हें. Secret ballot is enshrined in the constitution, you can't do this. आनी तेजेर एक्शन जावंक जाय. एक्शन जर जायना will take this matter to the ECI, to the chief election commissioner की this is not a free and fair poll, this is being rigged by this. Green election ह्या उपक्रमा वरवीं वेंचणूक आयोगान प्रत्येक मतदान केंद्राचेर झाडां लावपाचो उपक्रम राबयलो. दर एका मतदान केंद्राचेर 5 झाडां लावपाचो उपक्रम यशस्वी थारला. पळोवया ताळगांव व्हडलेभाट ह्या मतदान केंद्रावेलो हो ग्रीन इलेक्शनाचो उपक्रम. हांव आसा व्हडले भाट तालिगांव हांगा आनी ताळगांवचो हो पोलिंग बूथ आनी ह्या खेपे इलेक्शन कमिशनान एक बरो इनोवेटीव असो कॉन्सेप्ट हाडला की झाडां लावपाचो, ग्रीन इलेक्शन म्हणून तांणी एक कॉन्सेप्ट तयार केल्लो आनी प्रत्येक बुथाचेर 5 5 10 10 झाडां लावपाचो कॉन्सेप्ट आशिल्लो. आनी हें आमी पळयता हांगा आयज सकाळीं पोलिंग स्टाफ आसा तांणी सकाळीं हीं झाडां लायिल्लीं आसा. हांगा 5 आसा, त्या सायडीन आनीक 5 आसा आनी चडशीं फुलांची आनी फळांची झाडां आसा. आनी ही झाडां हाजे फुडें हें स्कूल आसा, ह्या स्कुलाच्या कंपाउंडान लायिल्लें आसा. सो स्कुलाच्या भुरग्यांक आनी टिचरांक सांगलां की हांकां पावस जायसर तरी तांकां उदक घालचें आनी पावसा नंतर मागीर ती ऑटोमॅटीक जगतलीं. सो असो तरेचो हो नायस असो कॉन्सेप्ट आसा. त्या शिवाय ह्या बुथान भितर एअर कुलरूय आशिल्लो. सो ताजे खातीर जे लोक लायनीक राविल्ले तांकां खूब बऱ्याक पडलें. आनी हाजे फुडें आतां अजून पर्यंत 9 जावना आसा. 9 नंतर एक कांय ड्रिंक्सूय दिवपाचें आसा. सो हो एक बरो कॉन्सेप्ट ह्या खेपे इलेक्शन कमिशनान हाडला. ताजे खातीर इलेक्शन आनी वोटिंगूय ह्या खेपे चड जावपाची शक्यता आसा. आतेरे झाडां रोयल्या, पेरीची झाडां रोयल्या, मागीर आमचो कोकम रोयला, चाफो रोयला, बेलाचें झाड रोयला आनी टोटल आमकां हेवटेन 5 आहा, तेवटेन परती 5 आहा. आनी त्या सायडीनूय आहा तशीच झाडां रोयल्या, पेरीचीं झाड बीन आहा. गोंयांत 9 मे मेरेन हवामान उश्ण आनी दमट उरपाची शक्यताय आसा. उपरांत 10 ते 13 मे ह्या काळांत मातसो पावस पडटलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. हाचे भायर आयज आनी फाल्यां हवामान उश्ण आनी दमट उरपाची शक्यताय आसा. फुडले 7 दीस चडांत चड तापमान 33 ते 35 अंश सेल्सियस मदीं आसतले असो अदमास खात्यान उक्तायला. हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण पणजेंत मंगळारा चडांत चड तापमान 34.1 आनी उण्यांत उणें तापमान 26.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. जाल्यार मुरगांवांत चडांत चड तापमान 34.6 अंश आनी उण्यांत उणें 26.6 अंश नोंद जाला. ह्या 7 दिसांत उश्णताय निर्देशांक म्हळ्यार जाणवपी तापमान 40 अंश सेल्सियस सकयल उरपाची शक्यताय खात्यान उक्तायल्या. लोकसभा वेंचणुके खातीर सांखळे मतदारसंघात व्हडा उमेदीन मतदान करप चालू आसा. तरणाट्यांसयत ज्येश्ठ नागरिकांनी तशेंच मतदारसंघातल्या कांय नव्या मतदारांनी उमेदीन भायर सरून पयले फावट मतदान केलें. सांखळे मतदारसंघात मतदानाक बरो प्रतिसाद मेळून अजून मेरेन सगळ्यांत चड मतदान जालें ते म्हळ्यार सांजेच्या 5 मेरेन 84% मतदान. बरें दिसता, म्हणजे ल्हान आसतना सगळ्यांक पयलेलें वोटींग करतना एज फर्स्ट टायम करपाक मेळ्ळें, सो बरें दिसता. तूं कितें सांगूंक सोदता वोटर्सांक? आपलो वोट वेस्ट करनाका, because future आमच्या हातीन आसा. सो सारको वोट करपाचो, कोणाक करपाचो तें बीन चिंतून करपाचें. जावन आसा हांव फर्स्ट टायम वोट करपाक आयला आनी हांव सामको उमेदीन आसा कित्याक हो म्हजो एक तर फर्स्ट वोट आनी म्हाका जो चान्स मेळिल्लो आसा म्हजे देशा खातीर, देश जे लोकसभा जी डिसिजन घेता ताज्या खातीर हांव म्हजो कॅन्डिडेटाक वोट करून आमचे जे सगळे लोक आसा तांचे फुडाकारा खातीर चिंतपाचो जो म्हाका हो चान्स मेळ्ळा ताज्या खातीर हांव खूब खूश आसा. आतां सद्या आतां 12 जाल्या, ओवरऑल आमोण्या 50% ह्या दोनूय बुथाचेर वोटींग जालें आसा 28 आनी 19. कोणाक वोटींग जालें कितें तें सद्या कांय कळपाचें ना, कारण लोक दोनूय सायडीक आसा, भाजप आनी काँग्रेस दोनूय पक्षां मदीं हांगा हें आसा, फायट आसा. आनी सद्या म्हाका दिसता ओवरऑल सांखळेन म्हाका दिसता 45% वोटींग जालें दिसता आमच्या हेच्या प्रमाणे काडल्या त्या प्रमाणे. लोकांचो उत्साह बरो आहा, वोटिंगाक लोकांचो उत्साह बरो, कित्याक सकाळी 7 लायन सुरू जाली आमच्या ज्या 2 बुथाचेर आसा ती 7 सकाळी, म्हणजे सकाळच्यान हांव हांगा आसा. हांव एक जातली म्हणजे हांव हांगासर 5 पावलो ह्या बुथाचेर. 7 सारकी लायनी सुरू जाल्ल्यो, सकाळच्यान लायन 10:30 मेरेन 35% वोटींग जाल्लें हांगा, 10:30 मेरेन, आनी आतां पळय जाल्यार 50% जाल्लें आसा. नागरिकांनी भायर सरून मतदानाचो हक्क बजायलो. भारताच्या प्रगती खातीर दर एकल्यान मतदान करप गरजेचें अशें एका ज्येश्ठ नागरिकान सांगलें. पणजी मळ्याच्या मतदान केंद्र 14 तांणी मतदान केलें. सगळ्याचे येता त्या दिसा वोटींग करपाक पडटाच. It is for progress of Goa, progress of India. Only thing when we vote we have different sentiment for the elected member. If he do something, now he doesn't do. Facilities कश्यो आशिल्ल्यो ह्या फावटीचे इलेक्शनाच्यो? फॅसिलिटीज कश्यो आशिल्ल्यो? Facility, it's okay, it's okay, there is no complaint as such, but only the crowd, small space, you have to bear it. गर्मी, गर्मी भरपूर गर्मी आसा. गर्मी जाता आनी गर्मी जावपाची आहा, आनी फाल्यां 7 तारखेर रिजल्ट जातकूच तेज्या गर्मी जातली. एज कितली? एज एज हय. 80. कितलो टायम तुमकां रावचो पडलो सर खंय? हांगा? ना ना, रावल्या बऱ्या पडलें, कित्याक हांव भितरूच आसा घरांत, चड कोण भायर सरना आतां, म्हूण भायर सरलो मातशें. होळी, दिवाळी सारखे सण जशे आमी उमेदीन मनयतात, तशेंच आमी पुराय हक्कान मतदान करून ह्या उत्सवात वांटेकार जावपाक जाय. पहले मतदान फिर जलपान असो संदेश दीत तृतीयपंथी गटातले मधु गुप्ता हांणी मतदानाचो हक्क बजायलो. सांताक्रूजच्या मतदान केंद्र 33तांतल्यान मधु गुप्ता हांणी पयलेच फावट मतदानाचो हक्क बजायलो. मैं वोटिंग की हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगा है. मैं लोगों के यही मैसेज देना चाहती हूँ कि आज हमने अपने देश के लिए वोट किया है और आज ये वोटिंग का एक ऐसा पर्व है जो सब मिलके मनाना चाहिए. जैसे होली, दिवाली, दशहरा, हर जो फेस्टिवल हम मनाते हैं उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं, तो वोटिंग में भी आप प्लीज़ बढ़ चढ़ के हिस्सा लें, क्योंकि हमारी ये राष्ट्र का पर्व दिवस है और इसे हमें भारी से भारी संख्या में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना चाहिए. आज मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आज मैं अपने देश के लिए, अपने देश के भविष्य के लिए, देश को आगे बढ़ाने के लिए मैंने वोट किया है. आपका फर्स्ट टाइम वोट है? हाँ जी, मेरे फर्स्ट टाइम वोट है. मुझे वोटिंग राइट मिला है, बहुत अच्छा लगता है. एक दिन था कि मेल फीमेल ट्रांसजेंडरों को लोग सही नज़र से नहीं देखते थे और एक्सेप्ट नहीं करते थे. आज समाज में हमें बराबरी का हिस्सा मिला हुआ है. क्या फैसिलिटीज था? फैसिलिटीज़ ये था कि जैसे मैं अंदर एंट्री की, जैसे मेरा वोटिंग कार्ड देखा गया, वहाँ पे मैंने सिग्नेचर किया और वहाँ पे मैंने मेरा नंबर लिया और डायरेक्ट मैं पोलिंग बूथ के अंदर वोट मार के आई बाहर. और गोवा के राज्य में जितने जनता है, उनको सबको मैं एक ही मैसेज देना चाहती हूँ कि जितने लोगों के पास वोटिंग कार्ड है, प्लीज़ भारी से भारी संख्या में निकले और अपना वोटिंग करें, क्योंकि हमारे देश के लिए हमें वोटिंग करना, हमें देश को आगे बढ़ाना है. पहले जलपान बाद में, पहले मतदान बाद में जलपान. जय हिंद, जय भारत. नामनेचे दोतोर तशेंच समाज वावुरपी दोतोर ऑस्कर रिबेलो हांणी सद्याच्या वेंचणूक प्रक्रिये विशीं चिंता उक्तायल्या. आमदारांच्या पक्षांतरणाचेर तांणी चिंता उक्तायल्या. ताका लागून ह्यान फुडें आपूण केन्नाच मत मारचो ना असो निश्चेव तांणी केला. म्हणल्यार आमकां इलेक्शन कमिशन परत परत फेडीड सुपरस्टार्सांक घेवन, सचिन तेंडुलकर, अमिताभ बच्चन, जांकां काम ना पळय ते ते ब्रँड एम्बेसडर्स जाता आनी आमकां सांगता, वचात, मत घालात, मत घालात, मत घालात. आनी आमी सगळे गाडो कशे वतात आनी मत घालतात. आनी शेवटेक ज्या मनशाक आमी मत घालता पळय ते, ज्या पक्षाक आमी मत घालता पळय ते, इलेक्शन रिजल्ट डिक्लेअर जावन, गोंयांत तर आमी पळयलें, आतां जालीं ह्या 10 वर्सां न्ही, जालीं 30-40 वर्सां, मत जालें की तो जो निवडून येता पळय तो तो जालो राजा. तो पयशे घेता, तो मिनिस्टरशीप घेता, मतदारसंघाची सामकी फकाणां मारून उडकी मारता दुसऱ्या पक्षान. हें आतांच न्ही, 10 वर्सां न्ही, हें जालें आतां 40 वर्सां. काँग्रेस टायमारूच जातालें, आतां बीजेपी टायमार चड जालां तें, चड पयशे वोत्तात बीजेपी. हांव हें विचारपाक सोदतां की इलेक्शन कमिशन फक्त आमकां ह्यो काणयो सांगून की येवपाचें आनी मत घालपाचें, तांचें थंयच काम सोंपता, की इलेक्शन कमिशन जावं, पुलीस जावं, ज्युडिशरी जावं, बाकीचे सगळे ऑफिशियल बॉडी, आमची एक bureaucracy is made up of steel म्हणटात ते. The Indian bureaucracy is made up of steel, but in my opinion it is malleable steel. So हे सगळे आमची एक्झेक्युटीव जी आसा पळय ती, ज्युडिशरी जी आसा पळय ती, इलेक्शन कमिशन ऑटोनॉमस बॉडी आसा पळय ती, what are they doing for 5 years to see that the sanctity of my vote as an ordinary citizen is respected? That is what I want to know. Is there any solution to this? I'm not bothered whether it is BJP or Congress. I am definitely not going to vote the next time. तूं म्हाका, even if you pass a law saying that you're going to throw me in jail, उडय. But I will not vote the next time. Because it is such a futile exercise for a citizen of this country to go out, vote, believe that he is doing his duty, believe that he is upholding democratic principles, and then the entire system is rigged against the citizen to suit that elected representative, that particular MLA, that particular minister, or that particular party. And then we congratulate ourselves saying that we are the world's largest democracy simply because we are allowed to vote. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मंगळारा अहमदाबाद मतदारसंघांतल्यान मतदान केलें. तांणी नागरिकांक सध्या सुरू आशिल्ल्या लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या टप्प्यांत विक्रमी मतदान करपाचें आवाहन केलें. आज तीसरे चरण का मतदान है. मैं देशवासियों को विशेष रूप से आग्रह करूंगा कि लोकतंत्र में मतदान ये सामान्य दान नहीं है. हमारे देश में दान का एक महात्म्य है और उसी भाव से देशवासी ज़्यादा से ज़्यादा मतदान करें. हम लोगों ने देश में भारत की चुनावी प्रक्रिया कैसी है, चुनावी मैनेजमेंट कैसा है और दुनिया के लोकतंत्र के लिए ये बहुत ही बड़ा सीखने योग्य एग्जाम्पल है. दुनिया की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी ने केस स्टडी करना चाहिए. आज दुनिया में करीब 64 कंट्रीज में चुनाव है, उन सबका कंपैरिजन करना चाहिए. और ये वर्ष एक प्रकार से लोकतंत्र का उत्सव न सिर्फ भारत में, पूरी दुनिया में. और भारत ने दुनिया में जो भी अच्छी चीजें हैं वो चुनावी व्यवस्था में विकसित की है. और मैं मानता हूं कि इलेक्शन कमीशन इसके लिए बहुत बहुत अभिनंदन का अधिकारी है. आप सब मीडिया के मित्र तो अब भारत में 900 से ज़्यादा टीवी चैनल्स हैं, 5000 से ज़्यादा दैनिक अखबार निकलते हैं और वो तो पूरी तरह चुनाव के रंग में रंग जाते हैं. और इसलिए हर एक का प्रयास और यही मंथन है जो लोकतंत्र को भी मजबूत करता है और देश को भी मजबूत सरकार देता है. तो मैं इसमें योगदान देने वाले एक लोकतंत्र के महायज्ञ में जो भी जितनी आहुति दे रहा है सब अभिनंदन के अधिकारी हैं. मैं फिर से देशवासियों को यही कहता हूं कि आज गुजरात में और जहां जहां चुनाव का मतदान का दिवस है, बहुत भारी मात्रा में मतदान करें, लोकतंत्र के पर्व को मनाएं, उत्सव के रूप में मनाएं. मेरी आप सबको बहुत शुभकामनाएं. बहुत बहुत धन्यवाद. 112 वर्सां पिरायेच्या आजयेन मंगळारा लोकसभा वेंचणुके खातीर मतदान करून एक विक्रम केलो. दिवचल मतदारसंघात येवपी मुळगांवची हिराबाय नागेश परब अशें हें आजयेचें नांव आसा. मतदान करपी हिराबाय ही सगळ्यांत चड वर्सां पिरायेची गोंयांतली एकमेव बायल मतदार आशिल्ल्याचें कळटा. ती आई पोलिंग हेचेर आयज मतदान करून गेल्ली, पूण कित्याक पोलिंग हेचेर तिजे वर्सां 79 इयर्स आहा, पूण तिची आमच्या हेच्या प्रमाणे तिची वर्सां 112 समज. कित्याक फाटले फावट तिणी जेन्ना हेचे कोविडाचे हे डोस घेतलेले तेन्ना ती 108 वर्साची ती, आनी तेन्ना दोनूय डोस घेतल्या तेन्ना तिणी. आनी आतां ती लास्ट कितें जालें, आतां तिका शेवटी आमी लास्ट घेवन गेले, ती फाटल्या दिसांनी बरी नासली म्हणून आसूं म्हणून रावले, पूण ना आपूण करता मतदान लोकसभेक सामकी ती आपूण मतदान लास्ट करतात म्हणून ती घेवन गेले अमेरिका आनी तिणें आयज मतदान लोकसभेक केल्लें आसा. गोमंतक टुडे बुलेटीन हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हां, पयलीं म्हणल्यार आतां फोन कर आनी सुशांत बाईक विचार ते फायनल टक्केवारी आयली, कारण शो आसा म्हणटे सेटअप चेंज जातलो, एंकर घेवपाक मेळचो ना, तें इम्पॉर्टंट आहा. तो फर्स्ट हेडलायन स्टोरी आहा, फायनल वचूंक जाय, हेडलायनूय घेवच्यो पडटल्यो चेंज करून.